बागियोन पेद्रू एका हातांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातांत चाव्यो. तो जेजून विचून काडलेलो जेजूचो लागशिल्लो शीस. देवाचे उतर. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरून एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. नियाळ. जेजून आपली सोबा आपणे विचून काडलेल्या धर्मीक वडिलाचेर बांदल्या. हांव आमच्या पाप सायबाक, बिस्पाक, फिगोर्जीच्या विगारांक पवित्र सभेच्या शिकवणेक फावो तो मान दिता. तिसरी